Luke chapter 6 verse 19. जेजू तावन दैवीक शक्त भायर सन समेस्त पिडेस्तांक गूण करतली. देखून तो लोकां जमो ताका आपडूंक म्हूण उरडातालो. Baruch chapter 4 verse 21. म्हज्या भुरग्यांनो, धैर्य घेया, देवाक उलो मारा आनी तो तुमकां जबरदस्तेंतल्या दुस्मानाच्या हातांतली सोडयतलो. Psalm chapter 130. गुंडायतावन सरेस्पऱ्या हांव तुका उलो मारतां, सोमया आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिवं. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोमया कोण वाचोन उरात, पूण तुजे लागीं आसा बक्षाणे, ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक अशें रवतेल्या पारेगारा प्रासड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्याक अशें रवतेल्या पारेगारा प्रासड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं, कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकूळट, ताचे लागीं आसा ताराण्याची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो. Psalm chapter 51. काकूळट म्हजी कर देवा, तुज्या तीर मोगान, तुज्या व्हड दयाळेन अपराध म्हजे पुसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता, म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. Psalm chapter 71 verse 1. तुका सरेस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदींच लजेक पडोवंक दिनाका. Psalm chapter 71 verse 2. तुज्या नितीवंतपणान म्हाका निवार, म्हाका वाटय, म्हाका कान दी आनी म्हजें तारण कर. Psalm chapter 71 verse 3. म्हज्या आसऱ्याचे कडाप जा, म्हाका राखूंक दृढ कोटें जा, कित्याक तूं म्हजें कडाप आनी म्हजें कोटें. Psalm chapter 71 verse 4. म्हज्या देवा, निवार म्हाका नश्ट्याच्या हातांतलो, अन्याय आनी जुलूम करतल्याच्या घासांतलो. Psalm chapter 71 verse 5. सोमया तूं म्हजो भरवंसो, म्हज्या तरणाटे प्रायेतावन तुजेरच म्हजो विश्वास. Psalm chapter 94 verse 14. सरेस्पर आपल्या परचेक सोडचो ना, आपल्या दायजाक तो सांडचो ना. Psalm chapter 108 verse 13. देवा सवे आमी जैत जोडतेल्या, आमच्या दुस्मानाक तो पांयां तळा मस्तितलो. Psalm chapter 89 verse 34. म्हजो करार हांव केदीच मोडचो ना, दिल्लें उतार हांव पाटी काडचो ना. Psalm chapter 86 verse 10. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो, विस्मिता तूं करताय, तूं एकलोच देव. Psalm chapter 109 verse 26. पाव म्हाका सरेस्परा म्हज्या देवा, तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. Psalm chapter 140 verse 7. सरेस्परा म्हज्या दनिया, म्हज्या बळवंत आदारा, झुजाच्या दिसा तूं म्हजी तकली राखताय. Psalm chapter 140 verse 6. सरेस्पराक हांव सांगता, तूं म्हजो देव, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक सरेस्परा कान दी. Psalm chapter 86 verse 16. म्हजेर तुजी दिश्ट घाल, म्हजी दया कर, तुज्या सेवकाक तुजें बळ दी, तुज्या साकरणीच्या पुताक निवार. Psalm chapter 143 verse 1. सरेस्परा म्हजें मागणें आयक, तुज्या विश्वासीपणान म्हज्या विनवणेक कान दी, तुज्या न्यायनितीन म्हाका जाप दी. Isaiah chapter 9 verse 1. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो, मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. Psalm chapter 80 verse 3. देवा आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखामळाचो पडसळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली. Psalm chapter 73 verse 23. तरी हांव तुजेच सोवे रावतां, तूं म्हजो उजवो हात धरताय. Psalm chapter 34 verse 5. ताचेर नदर लया आनी तुमचें मुखामळ परजळटलें. लजेन तुमची तकली पंदाक तुमी केदींच घालची ना. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोहिजेक बसयलेल्या प्रमाणे तुमी पांय दवरतात ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांवच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जायना. Psalm chapter 27 verse 1. सरेस्पोर म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण, कोणाक हांवें भियोंक जाय? सर्वेस्पोर म्हज्या जिवाचो आसरो, कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय? John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचें थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी कंत काडची सोडा आनी तुमी भियोवचें नाका.